सोमेस्तांक या मिसाच्या पवित बलिदानाक स्वागत करता. या मिसाची तेसावां अशी आसात. एलिझा डिसोसा तिच्या 52व्या जल्म दिसा जेजूबाळकाक अर्घां दिता. अनिशा आनी सिरिल तांच्या लग्नाचो वार्षिकोत्सव समरंभतात आनी जेजूबाळकाक अर्घां दितात. आनी हे मीस दिता सिसिलिया डिसोसा. तशेंच 20व्या आनी 7व्या 27th बर्थडे रॉयस्टन डिसोसा जेजूबाळकाक अर्घां दिता. आनी हे मीस दिता सिसिलिया डिसोसा. देवादीन लुकस हाच्या आत्म्या खातीर मागता पेट्रिशिया पिंटो. देवादीन रोमेल कुलासो हाच्या आत्म्या खातीर मागतात फेलिसिटा कुलासो आनी कुटाम. देवादीन रोनाल्ड डिकुना हाच्या आत्म्या खातीर मागता नाथालिया डिकुना. तशेंच कुटमान अंतरलेल्या सुमेस्त आल्मा पासत मागतात विक्टोरिया सरावो आनी तांच्या कुटांक. तशेंच जेजूबाळकान केल्ल्या प्रत्येक उपकारा पासत डॉक्टर विजय शेल्टन सरावो ताच्या जल्म दिसा अर्घां दिता. या तेसांव बराबर आमचें तेसांव सुम्याक पेटोवया. आमचे लागीं मागोंगूच चारला सुमेस्त सुगडास काडया. तांच्या पासोती आमी आमी सावळर आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्यासो. आयच्या पहिल्या वस्पांत मुगाच्या भावां भयणीनो एलिया प्रवादी बाल प्रवाद्यां कडेन एक पंथावन उडयता ते आमी पळयता. एलिया प्रवादीक देवाची बरी ओळख आसा. बाल प्रवाद्यांक देवाची ओळख आसा काय? आयच्या पयल्या वस्पांत आमी तें पळयतले. देव तांकां जापस करिना कित्याक तो खरो देव न्हय. शुभवर्तेंत पुर्तुनियेंस चिंतप आमकां पळोवंक मेळटा. कायदे कानूनां जेसून फाळची रीत आनी सुदेवांनी फाळची रीत दोन तरांची. देखून जेजू कायदे नियमां फाळिना म्हणून तांचो आरोप. ताका जेजू जाप दिता, हांव तें पाळटां, पूण हांवें फाळची रीत देवाची ओळख घेवन त्या ओळखीन हांवें तें पाळचें. तर आतां हें मीस पेटोवंक आतां आमी तयार जाता आसतना ह्या मिसांती तशेंच घडटा. देवाची ओळख आमकां कितली आसा त्या मापान आमी हें मीस पेटयता. देवाची ओळख नातुल्ले बेश्टें थोडीं हांगा घडचें मात पळयतात आनी तांकां एक कायदो मात्र तो जाता, दुसरें कांय जायना. तर आतां त्यासो देवासो उडास काडया, तसो मोग चिंतया व सक्रिपी समी बापाक भेटयता. हांव जेजो सांगता म्हणलें उडास काडया आनी आतां मोगान व सक्रिपीस भेटोवंक आमी आतां तयार जावया. सगळ्या आमच्या पदकांचें बक्षणें मागून म्हणुया
सर्व पदवेदार देव आमची काकळ करून आणि आमची भातकां बघसून आमकां सासणाच्या जिवीताक पावों. आमीन. देवा आमच्या बापा बरें तें सगळें तुजे सतावन उपजता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तुंस आमच्या मोतींत घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हें आमी विनती करून मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर्स लयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचप. अहाबान सर इज्रायलितांक आपोवंक धाडले आनी प्रवाद्यांक कार्मेल दोंगराचेर एकठांय केले. एलियान सगळे परचे मुखार येवन म्हळे, आनीकी कितलो काळ तुमी दोन दोणींनी पांय दवरून रावतल्यात? सरस्पर देव तर तासो पाटलाव करा, बाल तर तासो पाटलाव करा, पूण लोकान ताका जाप दिली ना. तेदना एलियान म्हळे, सरस्पराचो प्रवादी हांव एकलो मात्र उरला. बालाचे प्रवादी 450 आसात. आमकां दोन पाडे दिया, तांतलो एक ते विंचून काडूं आनी ताचे कुडके करून लांकडाचेर दवरूं, पूण ताका उजो लायनाकात. हांव आनी एक पाडो तयार करतलो आनी लांकडाचेर दवरतलो, पूण तासो उजो लायनाकात. तुमी तुमच्या देवाक उलो मारा आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारतलो. जो देव उजो धाडून जाप दिता तोच खरो देव. तेदना सगळ्या लोकान आपली कपलात उसारली. एलियान बालाच्या प्रवाद्यांक म्हळें, तुमी पयले एका पाड्याक विंचून काडा आनी तो तयार करा, कित्याक तुमी जायते आसात. उपरांत तुमच्या देवाक उलो मारा, पूण उजो मात्र लायनाकात. ताणें आपणाक दिल्ल्या पाड्याक घेवन तो तयार केलो आनी सकाळ तावन दनपार पर्यंत बालाचें नांव उलो मारलें, म्हणून बाल आमकां जाप दी. पूण कांयच आवाज आयकलो ना, कोणेंच जाप दिली ना आनी ते आपणे बांदलेले वेदी भोंवतणी नासले. दनपार जालो तेदना एलियान तांच्यो चेष्टायो करून म्हळें, व्हडल्यान उलो मारा, तो एक देव, तो चिंतनांनी बुडला जायत वा ताका कसलेंय काम पडला जायत वा पळणार आसा जायत वा तो भोवशा न्हिदला जायत आनी ताका उठोवंक जाय. ताणें आतां आनीकी व्हडल्यान बोब मारली आनी तांचे सवये प्रमाणे रगत येसर तलवारींनी आनी भाल्यांनी आपणाकस तोपून घाय केले. दनपार उतरलो
आनी अन्न बलियो भेटोवच्यो वेळ पर्यंत ते बोब मारीत रावले, पूण कोणाचोच ताळो आयकलो ना, कोणेंच तांकां जाप दिली ना आनी कोणेंच पर्वा केली ना। तेन्ना एलियान सगळे परजेक म्हळें, हांगा मुजेशी लागीं सरा। ती ताचेशी लागीं सरली, ताणें मोडलली ती सोरेस्पराची वेदी सारकी केली। तुजें नांव इज्रायल म्हूण सोरेस्परान सांगल्या त्या जाकोबाच्या पुतांच्या कुळयाचे संख्येक अनुसरून ताणें 12 फातर घेतले। त्या फातरांनी ताणें सोरेस्पराच्या मानाक एक वेदी बांदली आनी ते वेदी भोंवतणी 2 मापां बीं धरून सत्ता तितली व्हड एक खळी खणली। उपरांत लांकडां मांडली आनी पाड्याक कातरून कुडके करून लांकडाचेर दवरलो। उपरांत ताणें म्हळें, 4 कोनशांनी उदक भरा आनी तें होम बलियाचेर आनी लांकडाचेर वता। ताणें तशेंच केलें। ताणें म्हळें, आनीक पावटी करा, आनी ताणें आनीक पावटी केलें। ताणें परतून म्हळें, तिसरे पावटी करा, आनी ताणें तिसरे पावटी तशेंच केलें। उदक वेदी भोंवतणी वाळतालें आनी खळी उदकान भरून गेल्ली। बलियो भेटोवच्या वेळार एलिया प्रवादी मुखार सरलो आनी ताणें म्हळें, सर्वेस्परा अब्राहमाच्या इजाकाच्या आनी इज्रायलाच्या देवा, तूं इज्रायलांत देव म्हूण, हांव तुजो सेवक म्हूण, आनी ह्यो सर वस्तू हांवें तुज्या आदेशा काल केल्यात म्हूण आज कळीत जावं। म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी, आनी तूं सर्वेस्पर देव म्हूण आनी लोकांक तुजेशी पाटी हाडटलो तूंच म्हूण ती वळखून घेवं। तेन्ना सुरेस्पराचो उजो पडलो आनी ह्या उज्यान होमबली लांकडां फातर आनी धूळ लासली आनी तशेंच खळींतलें उदक सुकयलें। हें सगळें पळोवन सगळो लोक धरणीर सरपडलो। ताणें म्हळें, सर्वेस्पर खरोस देव, सर्वेस्पर खरोस देव। देवाचें उतर हें, देवाची व्हड उपकार। श्लोक, सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला। सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला। सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला। सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा तूंच म्हजो धनी। सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला। कितले तांचे देव, तांकां ती लब्दल्यात, तांकां भेटयतात त्या रक्ता बलिदानांनी हांव पात्र घेवचो ना। तांच्या देवाचें नांव म्हज्या वंटांनी बिलकूल हांव काडचो ना। सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला। सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र, म्हजे जिणेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा। सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरता। तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना। सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला। तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सुख। सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला। Alleluia gamya somya garsiya tacha pavitna va ogle kusariya Alleluia gamya somya garsiya tacha pavitna va ogle kusariya tujo vato maka shikai sarvespara तुज्या सताच्या मार्गान म्हाका सोलोवन वर। Alleluia
सोम्या गव्या सोम्या घरसिया ताचा पोवित नावा उगले कुसारिया अल्लेलुया गव्या सोम्या घरसिया ताचा पोवित नावा उगले कुसारिया सर्वेश पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मतेवा प्रमाणे येशु ख्रिस्ताचे शुभ अर्थ महिमा तुका सोम्या नियम शास्त्र व प्रवाद्यांचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हण तुमी चिंती नाकात रद्द करूंक न्हय बगार तें संपूर्ण करूंक म्हण हांव आयलां सतस हांव तुमकां सांगतां आकाश आनी भुमी सरापर्यां घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियम शास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा थिबो पुसून वेसो ना देखून जो कोण ह्या नियम शास्त्रांतलें एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक येरांक शिकयता तसल्याक सर्गीच्या रासांत निमानो म्हूण लेखतले पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकय पाळूंक शिकयता ताका सर्गीच्या रासांत व्हरतो म्हूण लेखतले देवाचें उतर ये वाकणी तुका क्रिस्ता म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीन ह्या दिसांनी सडावत भुरगीं घरास आसात आवय भायर वचोन थोड्यो रांदूंक गरजाच्यो वस्तू जेवण तयार करूंक गरजाच्यो वस्तू हाडटा म्हूण भायर वेता आसतना तरणाट्या आपणाच्या दोगां भुरग्यांक सांगलें घर झाडून नितळ करा म्हणून थोड्या वेळान तिचें काम जावन फाटी आयली येताना भुरग्यांनी घर सोबीत करून झाडलां नितळ केलां पुसलां तिका पळोवन संतोश जालो भुरग्यांक हांवें एक काम दिल्लें भुरग्यांनी बरें करून केलां म्हणून कित्याक म्हणून भुरग्यांनी केलें कित्याक तांची आवय इतली मोगाळ आवयची तांकां भुरगीं म्हणूंक आसा तांणी आपणाचें मोबायल खाण घेवन बसोन खेळयेतें आसलें ह्या वेळ दुसऱ्यांत करचन पाड कर येता आसल्लो ह्या कायद्याक म्हणून बेश्टें इल्लेशें सारोवन येणे तेणें मारन चिकोल थंय तो सोडन कोयर थंयचो सोडन अर्द्या पुरें तें कर येतें आसल्लें पूण तांणी नितळ सोबीत केलें कित्याक तीं आवयक बरीं वळखतात आवय मोग करता म्हूण बरें वळखतात त्या आवयक बेश्टें फुटोंक नजो म्हगेच्या भाव भयणीन आयच्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांत जेजू आपणा विरोध लोकांनी उलोवचें या जुदेवांनी उलोवचें शास्त्रांनी उलोवचें तो जाणा ते म्हणटाले वो उपादेस आनी कायदे नियमां पाळिना कित्याक म्हळ्यार पातक्यां सांगाता सुंक उसूलदारां सांगाता वचून जेवता खाता वो साबताचो दीस आमी पाळच्या बरी तो पाळिना वो शुद्ध नितळायेचे कायदे आमी पाळचे बरी पाळिना आनी शिसांगी तें शिकयना देखून लोकांनी सांगचें आसलें प्रत्येक जावं शास्त्र्यांनी आनीक फारीजेवांनी सांगचें आसलें वो
आमचे आपूस बरो जाणे दिल्ले मोयचें दिल्ले उपादेस कायदे नियमां पाळिना. आनी ह्या वेळाचेर जेजू तांकां अशी जाप दिता, हांव खंडी जावनी पाळटा, म्हज्या भुरग्यापणार तावन हांवें हे कायदे पाळ्ळ्यात. हांवें साबताच्या दिसा सिनागोगा गेलां, हांवें मागणें केलां हे कायदे हांवें बऱ्या करान पाळ्ळ्यात, आनी आतांय हांव ते पाळटां. पूण हांव देवाक वळखतां, कायदे दिल्ल्या देवाक हांव वळखतां, आनी तो देव आमी कशें पाळीजय म्हणून सांगता तें समजून घेता, आनी त्या प्रमाणें तें पाळटा. देखून जेजू म्हणटा, हांव ते मोडिना, नाच करिना, पूण हांव ते संपूर्ण करतां, पाळटां, आनीक इल्लें कुडसून तें संपूर्ण करता. कशें ताणें संपूर्ण करचें? चिंतया जेजू ह्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांत मुंदरसून आमकां सांगतलो. जिवेशी मारिनाका म्हणून तुमी आयकलां, आतां जिवेशी मारसो पयलें रागार जाता, आनी त्या पसून जेजू म्हणटा तुवें रागार बऱ्या ती जावं नजो. राग आयल्या उपरांत कितेंय घडत, देखून रागार पर्यंत ती जायनाका म्हूण जेजू सांगता. तर अशें जेजू हो कायदो संपूर्ण करता, जिवेशी मारिनाका म्हणलो. तशेंच जायत्यो संगती साबताच्या दिसाच्योय संगती तश्योच. जेजू जाणा देवान आमकां जिवीत दिवचें म्हणून, आनी जिवीत दिवचो देव साबताच्या दिसा जिवीत दिनाका म्हूण सांगना. देखून साबताच्या दिसा तो लोकांक बरेंय करता, पिडेस्तांक गुणी करता, आनी तांकां जिविताची संपूर्णगाय, जिविताचो संतोश तांकां दिता. तर अशें जेजू हे कायदे नियमां समजता आनी तो पाळटा. देखून जेजू म्हणटा खंयचोच एक कायदो आमी सोडिना, तो संपूर्ण जावंकूच जाय. नियमशास्त्रांतलें एक अति ल्हान नियम हांव मोडसो ना, एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वसोचो ना, हांव तें संपूर्ण करतां आनी संपूर्ण करूंक तुमकां शिकयतां. तर मगाच्या भावां भयणीनो, आमी जायते ल्हान ल्हान कायदे नियमां पाळतांव न्हय, कशें आमी पाळतांव? चिंतया आमी सकाळीचे या सांजेचे मागणें करीजय म्हणलो एक कायदो आमच्या क्रिस्ती जिवितासो आसा. आतां मागणें करता आसतना कशें आमी करता? थंयसर देवाचो उडास येता की देव कितें अपेक्षिता म्हजे तावन, खंयच्या मोगान हांवें तें करीजय, खंयच्या चिन्नांनी भरोन हांवें हें मागणें करीजय, हें आमी चिंतावंक जाय. देखून जायते पोटी मागणें तितलें बरें जायना आनी तांत उरबाय ना. दर उपादेस दिल्लो देव जर तर आमच्या दोळ्या मुखार आसा जाल्यार ताचे कडेन आमी मागण्यांत उलयतां आनी अशें संतोश पावतां. मिसाचो कायदो जाल्यार तसोच, इगर्ज मातेचो पयलो कायदो जावन आसा. आयतारसो तूं भाग्यवंतपणी तुवें फाळसो मीस पेटोवचें, पूण थोडे पटी आमकांच समजना. जर तर आमी हें बरें चिंतलें तर जाल्यार मिसायेच्या पयलें आमी बरी तयाराय करून वेतें आसले. हांव पळय हांव आतां गेल्लोच याजका सांगता, लोकां सांगता, देवा कडेन म्हज्या सुकीन हें बक्षणें मागतलो, सोमिया काकुळ कर म्हूण कळ म्हजी कर म्हणटलो, उपरांत देवाचें उतर बरें कन्न आयकतलो. जर तर घरा हें वाचप जाता जाल्यार वाचूंक पयलें तर वाचून वेतलो. मागीर मी सगळ्याचेर भेटोवणी करता आसतना म्हाका सांव देवा भेटयतलो, म्हज्या लोकां सांगाता मेळोन कुंभगारांव सेवतलो, देवाक अर्घां दितलो आनी संतोशान घरा येतलो. हीं सकट चिन्ना पयलींच ताणें चिंतल्यान जाल्यार ताका मीस कितले अर्था बरी जातलें, ना जाल्यार कायदो कायदो म्हणून तेणें बसोन येणें बसोन इल्लें मोबायल पळोवन उलोवन आमचें मीस आखेर जाता. तर भायल्यान कायदो पाळचो आनी भितरल्यान तो समजोन मोगान पाळचो, ह्यो दोन संगती. जो देव भायल्यान पाळताले
पूण जेजू भितरल्यान ते देव कितें अपेक्षिता तें समजून ताच्या मोगान करतलो येंस आपोवणें आमकां सगळ्यांक आसा आमचें क्रिस्ती जिवीत असलें मोगाचें जायचें तेंस आज प्रत्येक जाणान सोमया आमी करूंक तयार आसा म्हूण सांगून तसोच आदार अशें जियोंक मागया. गे सोम्या काणिको मोगा तुज्या भुरग्यासो दीन वाशिकार सांदिवच्यो सांक तुज्या मोगाचो तुंडो गोवांसो भेटयता बापा वाइंदा कांसो अर्पिता तुका गुर्तो मोगाचो एक वोटासो बापा क्रिस्ता कूड रगदी तू आमका कांगे सोम्या काणिको मोगाल तुझ्या भुरग्यांचो तीन वाशिकार जावन दिवच्यो सांक्यो तुज्या मोगाच्यो. म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपूत वेदार देव बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या मानून घेव. बापा तुजी भक्ती करून आमी तुका ओंपतां त्या बलिदानाचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटोवणी तुका मानूं आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडोवं हे आमी मागता तुज्या पुता येसूचे नावी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवें आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरातय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सरपोद वेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिन वासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल सडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुज्या कृपेन वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोव मान दिता. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेश्वर तूं सर्ग आनी संवसार बदला तुज्या वैभवा उनसर्गी तुका जयचे सर्वेश्वराचे आमी येता ताका जय उनसर्गी तुका जय जय. बापा खरोसो तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या येसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसुंबेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेस परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही समेस्त घेयात आणि हंटले पियेयात, ही मुझ्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासनी कराराचे हे रगत पातकांच्या बोक्सणे मेळच्या तुमचे वसो आणि समेस्त म्हणून शमसो ते वारोवतले हे मुझ्या उडासाक करा. भवर्त स्वगत वर्गटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समारंभता तुझे पुनर्जीवन पर आमी परगटा बापा जेसूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि वजीवितासो गुंड आणि ही सोडवणेचे काल तुका समर्पित तुझ्या मुखार येऊंक आणि तुझे सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाजता आणि जेसूची कूड आणि रगत शिवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पॉल आमच्या गोबळी बापा आणि सगळ्या ह्या जके वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची एकाकृत कर तांकां आणि तुझ्या इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरसळीत मुखामळ फुडें फावो कर. आम समेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागता. अंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुजे तिसो पोती भाग्यवंत धरून दोता आणि सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सो वंदन आणि वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजून आमकां मागणें करूंक शिकयलां. मागणें करता आसतना पयलें आमच्या देवाचो बापाचो उडास करता ताचे कडेन उलयता. जेजू उलयल्या बरीस उलयता हेंस मतयेन दवरून आतां जेजून शिकयलां त्या मागणें धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजे खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पापां बस आणि आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें बाग आणि आमच्या सोडून दराचे सुप्रिस्ताचें येणें बोरवशान त्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वटय. कित्याक रसवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्याचे सुप्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुता म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्रतेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल आणि तुझ्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दिया आणि तूच तिका एक वटान सांबाळ. तूं जियेताय आणि राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचेय सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाची शरीर संसारचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाची शरीर संसारचे पाप करतले आमका शांती दे. ओ जेजू ख्रिस्त देवाची शरीर संसाराचे पाप करता ती या शरीरच्या जेवणाक पहिल्यांदा सुभागी
सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. अत्मी कुमगाराचे विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रमेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्वस्तुप्रास तुजो सर मोग करतां आनी तुका म्हज्या अत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी अत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडी नाका. आमेन. भयणी सांगाता अर घालिता उपकारचे सूर बाबुडता आयला आता म्हजे थंय हांव उल्लासता वैभव तुजो हांव गाता तूं म्हजे जिवीत तूं जीवन पण तुजे तय सोमिया हांव संपूर्ण तूं म्हजे जिवीत तूं जीवन पण तुजे तय सोमिया हांव संपूर्ण बाबा भयणी सांगाता वर्गा दिता उपकारचे आयला आता म्हजे थंय हांव उल्लासता वैभव तुजो हांव गाता. देव म्हळ्यार मोगस. जो कोण मोगांत जियेता तो देवा सवें जियेता आनी देव ताचे सवें जियेता. सोमियाक आमी सेवला, जेजूक आमी सेवला, इल्लो नमस्कार करता हांव अर्घां दिता हांव. आनी ह्या वेळा हें एक देणें प्रत्येक तावन ताचे एक देणे आमी मागता हांव. मोगांत मोग कितें तो समजोवचें आनी त्या मोगांत जियेवचें, त्या मोगांत आमचे कायदे नियमां सगळें पाळचें, क्रिस्ती जिवीत संतोशान जियेवचें हें भाग आमकां जाय. सोमिया कडेन उलया इल्ले वेळ तें आशिर्वाद आमकां दी हें देणें दी म्हण मागया. संगतास मागया आमी आमच्या पिडेस्त भावां भयणी बसोवन तांच्या कश्टाक आंता वेळार देवाचो उडास घेवन सर्गीच्या राजा भितरवेचें भाग तांकां फावो जावंक दी अशें म्हणून आनी तांचे बसोवन मागया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलांय तें जेवण काण आमच्या पिडांक वखद ताचे वरवीं सर्व फातकांतली आमकां सोडय आनी तुज्या खुशे प्रमाणे सोलूंक आमकां घटाय दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर्व द्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून. आमेन. वसून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार. मोगा संदेश घेवू सोम्या
कृपे बळा रस तुझे परगटता मासार तन तुझा पोषण आमचे केलाय कृपे बेसावानी आमका तुवे भरल्याय मोगा संदेश घेवू सुम्यामी वेता तुझे कृपे बळा रास तुझे परगटता मोगाळ पुत्रा सवे औकार मोरे आशीर्वादी आमका भगवंत कृष्णाचे कृपेने निरामकाम चदवा चतुसुदांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रत्वाचे नावी आमेन.